Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Abba Father. Holy, holy. Argan tuka sumya Jesu. Stuti tuka sumya Jesu. Mahima tuka sumya Jesu. Hosanna tuka sumya Jesu. Vanditam tuka sumya Jesu. Harsitam tuka sumya Jesu. Naman tuka sumya Jesu. Hallelujah. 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 Mogachenu ह्या घडी आमी परतून देवाचे उतार वाचया. ह्या घडी देवाचे उतार आमकां हर एकल्याक कितल्या गरजेचे. देवाचे उतार जावन आसा जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें म्हणून हेब्रेवकारांच्या पत्रांत आमी वाचता. हेब्रेवकारांच्या पत्रांत अशें म्हणटा, देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें, दोन दारीच्या तालवारी प्रास चड कातरूंक ताका सकत आसा. तर ह्या घडये हे उतार इतले पॉवरफुल जावन आसा की, इतले बोळादीक जावन आसा की आमचें जिवीतच बदलूंक शकता केवल देवाचें उतार. आमी तालवारीन या बाल्यान संवसार जिखूंक जायना, बगार देवाच्या उतरान आमकां ह्यो संवसार जिखूंक जाता. कितलींशीं फावटी देवाच्या उतरांनी मनीस आमचे तावन पळापळ घेतले आसा. तर ह्या घडये ह्या देवाच्या उतरांक आसचो म्हत्व समजून घेवन ह्या घडये ह्या देवाच्या उतरांक थोडो नियाळ करूंक आमी फुडें सरया. सो ह्या घडये आमी मातेवाच्या वांजेलांत बरयलें एक उतार अशें आसा. अध्याय 12 ओड 13 ते ओड 30 आनी 6. थंय आमकां अशें वाचूंक मेळटा, देखून हांव तुमकां सांगतां, मनशांनी उलयलेल्या उपकाराक पडनातल्या हर एका उतराचे लेख जडतेच्या दिसा दिवचें पडटले. आनी अशें तुज्याच उतरां वरवीं तूं अपराधी वा निरपराधी म्हणून तीर्प जातलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर हांगा आमी वाचता की आमी थोडे फावटी उलयल्ल्या, थोडे फावटी हर एका दिसा उलयल्या हर एका उतराक, उपकाराक पडनातल्या उतराक आमी देवाक लेख दिवचें पडटलें म्हणून आमकां सामात्यो सांगता. तर आमी समजून काडया मोगाचें न्हू, आमचे उतार कितले म्हत्वाचे. आमच्या तोंडांत तावन येवच्या हर एका उतराक आमी लेख दिचें जाल्यार कितल्या जागृतकायेन आमी आमची उतरां वापरूंक जाय. ह्या दिसांनी देवाचें उतर आनी आतां ह्या दिसांनी आमी ह्या पेंडेमिकांत आसा, कोरोना व्हायरस म्हणल्यार ह्या पेंडेमिकांत आनी आमकां नाना तरांची उतरां, नाना तरांच्यो खबरो आमकां आयकूंक मेळटात. वार्तापत्रांनी आमी वाचता आनी तशेंच TV माध्यमांत आमी पळयता. आनी ह्या सकड संगतींत आनी थोडे फावटी आमचे शेजारी, आमचे इश्ट, आमचे कुटुंबादारां आमकां थोड्यो खबरो, थोडो विशय आमकां सांगतात. आनी ह्या मार्फत आमी तांच्या उतरांक, वार्तापत्रांत वाचलेल्या उतरां, आयकल्ल्या ह्या वाचलेल्या उतरांनी, TV माध्यमांनी आयकल्ल्या उतरां मार्फत आमी आमचें उलोवणें मुंदरसून व्हरता, हेरांक सांगता. ह्या मार्फत आमी एकमेकांक संवाद करता. पूण मोगाचें न्हू, आमी देवाचें उतार खालें म्हणलें आसा. देवाचें उतार म्हणलें आसा, तुमी उपकाराक पडनातल्या हर एका उतरांक तुमी लेख दिचे. तेंचे हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत ते म्हणटा, देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाचें उतार आनी देवाचें उतार आमी पयल्यान पयलें ताचो तफावत समजून काडून घेवंक जाय. मोगाचें न्हू, हो संवसार कोण चलयता आमी पयल्यान पयलें समजून काडून घेवंक जाय. हो संवसार चलोवन व्हरचो देवान, म्हळ्यार देवान ताका ताच्या आदीन सोडला. ताका दिला न्ही, ताच्या आदीन सोडला. ह्या संवसारांत आतां चलता सडावतू सैतानाचें राज म्हूण येता. आनी ताच्या राजांत, सैतानाच्या राजांत आमी आसतना देव आमकां आपयता की तुमी ह्या संवसाराचे न्ही, बगार हांवें तुमकां विसरून काडल्यात म्हणून
जुओंच्या वांजेलांत आमी वाचता, आमी देवान वेंचून काडले तर आमचे उतार कशें जावंक जाय. ह्या TV माध्यमान ह्या पत्रांनी वाचले उतार सतगी बिलकुल सणावत तरान तें सत न्हय मोगचनो. थोडे म्हणटाक तें सत आसूंक पुरो, पूण सत्यीक म्हणटाक ह्या वार्तापत्रांनी जावं दी आनी TV माध्यमां जावं दी, तांचे TRP म्हणलें तें चड करच्या खातीर तांणी त्यो खबरो फायज करच्यो आनी ह्या मारिफात आतांच्या दिसांनी आमकां फट खबरो सडावत आयकोंक मेळटात आनी ह्या मारिफात आमचें जिवीत फुडींतल्यान आमी मुखार व्हरता म्हणून समजोव येता. सडावत आमकां कळोवन आसना तांणी सांगलें आमी सत म्हणून पात येता आनी ह्या मारिफात संवसाराच्या त्या अधिपतीच्या फाटल्यान वेता. मुखाचे न्हू, खंयचे उतार सत, खंयचे उतार वायट आनी खंयचे उतार आमी कशें वापरचें हें आमकां सिराक आमकां सांगता. आमी सिराकाचो ग्रंथ वाचूंक गेल्यार सिराकाच्या ग्रंथांत अध्याय 19th अध्यायी तातूंत 11 मनशार आमी वाचल्यार ह्या 12 मनशारी गेले जाल्यार थंय आमी अशें वाचता, खबऱ्यो करपाचो द्वेश करता तो वायट सुकयता, तुवें आयकल्लें तें दुसऱ्याक सांगिनाका आनी तुका कांयच लुकसाण जावचें ना. जावं इश्टाक जावं दुस्मानाक तें सांगिनाका. तुज्या मौनपणा वरवीं तूं सुखीदार जायनाय जाल्यार तें तूं परगट करिनाका. कित्याक तुवें सांगलेलें आयकतो तो तुजेर विश्वास सांडटलो, उपरांत वेळ येतस तुजो द्वेश करतलो. तुवें कांय आयकलाय तें तुजे सवय मोरो धैर्य घे, तें तुका फटोवचें ना. मूर्ख खबरेच्या एका उतराक लागून प्रसूतपणाची दूख भोगतल्या स्त्रिये परी आटेविटे भोगता. मूर्खा भितर आसलेली खबर जांगेच्या मांसांत तोपलेल्या बाणा परी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर हांगा खबरे विशयांत आमी इल्लें आयकता. ताचें हेडिंग तसा उलोवण्यांत सत्राय जायचें म्हणून. तुवें आयकल्लें दुसऱ्याक सांगिनाका आनी तुका कांयच लुकसाण जावचें ना. मुखाचे न्हू, कितल्या अपुरबायेन आमकां सिराक सांगता, पूण आमी अशें करता गे. आमी कितें आयकलां जाल्यार सडावत आमकां तें हेरांक सांगता म्हणशेर जिवांत जीव ना. आमी तजवीज करून पळयना ते उतार सामांगी फोटगी या तें इतर संगती तातूंत कोणायच्या फायद्या खातीर तें म्हणलें गी म्हणून आमी तेंच्या. हांवें आयकल्लें दुसऱ्यांक सांगिनासतना रावपाचें जाल्यार ताका मस्तू सोंसणीकायेची गरज पडटा. म्हाकाच तरबेत करूंक पडटा. सादारण मनशाचे सहज गूण ते आमी आयकले हेरांक सांगजेस आनी अशें तें तोच मनशा सिराक म्हणटा, तुवें आयकता तो, तुवें सांगलें आयकता तो तुजेर विश्वास सांगतलो. कित्याक हें हांवें आयकल्ली संगत हांवें मुखल्याक सांगतना हांव तातूंत कितलें सत आसा तें हांव तजवीज करूंक पळयनासतना मुखल्याक सांगल्या वेळार मुखलो नीज गजाल कळोवन येतना म्हजेर विश्वास सांडटलो आनी म्हजेर एक बिल्लो जातलो, ओ मनीस केदाळाय खबरो करचो आनी हाच्या उतरांक मोल ना म्हणून. मुखाचे न्हू, कितल्या वर्त्या तरान आमचें उलोवणें जायचें म्हणून हांगा आमकां कळून येता.
मागीर मुखारसून म्हणटा थंय सिराक तुवें कांय आयकलां तें तुजें सवय मोरू म्हळ्यार ती खबर जी खबर हांवें आयकल्ली हेरांक सांगिचें म्हूण ना. आमचे सांगता मोरो म्हणटा धैर्य घे तें तुका फुटोवचें ना म्हणून सांगता. मोगचें न्हू कितल्या आपुरबायेन सांगलां न्हय गे. ती खबर हांवें आयकल्ली ती म्हजे सवय मोरू म्हळ्यार म्हजे थंय दफन जावं आनी ह्या मारिफात तें म्हजे ओट्टू गेलें जाल्यार तें खबर म्हाका बिलकूल फुटोवचें ना म्हणून सांगता या आमकां तें कितेंय करूंक सांगचें ना. पूण जेन्ना आमी आयकल्ली खबर या खबरो आमी दुसऱ्यांक सांगता जाल्यार त्या मारिफात आमी एका वरवीं एक मुंदारसून वचून तें एक व्हडली एक इश्यू जावंक साध्य आसा. आनी ह्या मारिफात म्हाका आयकल्लो म्हाका म्हजे वयर विश्वास सांडूंक कारण जाता म्हणून सिराक सांगता. मोगचें न्हू तर आमी कितल्या वर्त्या तरान आमची उतरां वापरूंक जाय. मुंदरसून परतून म्हणटा मूर्ख खबरेच्या एका उतराक लागून प्रसूतपणाची दूख भोगतल्या स्त्रिये परी आटेविटे भोगता. थंय ताणें सिराकान एक शब्द वापरला मूर्ख म्हणून. तर कोण दुसऱ्यांक हांवें आयकल्ली खबर सांगता तो एक मूर्ख आपणें आयकल्ली ती खबर म्हजे भितर आसली ती दुसऱ्यांक सांगता बरेग जशें एक स्त्री प्रसूतपणा वेळार कशें आटेविटे भोगता कितली ती दूख भोगता तिका तें बाळशें भायर येता म्हणशेर तशें आटेविटे भोगता. आनी जशें एक स्त्री आपणें भुरगें आपल्या भुंय घाल्या उपरांत सवकासाय भोगता गे तशेंच मूर्ख आपणा भितर आसली ती खबर आपणें आयकल्ली ती खबर हेरांक सांगता वरेग ताका जशें ती स्त्री भोगता आटेविटें तशें तो भोगता म्हणून सिराक आमकां सांगता. मोगचें न्हू तर कोण खबरो करता ताका सिराक म्हणटा तो एक मूर्ख म्हणून. मोगचें न्हू आमी ह्या मारिफात आमकां परिक्षा करूंक जाय. आमी मूर्ख गी या इतर बरे चतूर मनीस. थोडे विशय आमकां सांगूं येता एकल्याक आमी बऱ्यो खबरो या बऱ्यो विशय धाकल्याक सांगचें जाल्यार आमच्या उतरां मारिफात कोण एकलो पेडेस्त तो आमच्या भियेन आसलो पेडेस्त या धैर्य सांडल्या मनशाक आमच्या थोड्या उतरां वरवीं ताका आमी वयर काडटा जाल्यार भियेनाका. देव आमच्या सांगात आसा. देव आमकां सोडून घालिना. देवान आमकां हर एका रितीन आमकां सांबाळटा म्हणल्या असल्या उतरां मारिफात म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान कितें सांगलां त्या मारिफात आमी मुखल्या मनशाक ह्या पिडेस्ताक धैर्य दिवंक शकता जाल्यार खंडीत असलें उतरां उपकाराक पडचें जातलें. आनी ह्या मारिफात आमी स्वर्गराजाचें नागरीक क्रिस्तांव म्हणलें नांव आमी सार्थ करूंक पावतले. देखून थोडे फावटी आमी उलोवचें सालतें उलोवणें आसा मस्तपटी आसा. एका पिडेस्तागेर वचून आमी ताका बुजोवच्या बदलाक ताका असलीं उतरां उलयता तो जिवची आशा सोडटा म्हणलें बरें. ताच्या कडेन वचून आमी आज असले पिडेंत आसलो आनी एकलो तो मोर पावलो या असलीच पिडा मस्त जाणांक मोरना कारण जाल्या असलें सत्य उलोवणें आमी उलयता जाल्यार ताका धैर्य दिवच्या बदलाक ताचें धैर्य आमी सुकयता न्हय गी. मोगचें न्हू कितलें पाड आमी करता. ह्याच कारणा खातीर किर्तनगार म्हणटा कीर्तन 141 आमी वाचता. थंय अशें बरोवन आसा सोरेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक पारेगाराक दवर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांगा किर्तनकार म्हणटा की म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो आनी म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक पारेगार. एक वॉचमॅन पारेगार या राखणो एक
वॉचमॅन कशें ताचें ताका दिल्लें काम, ताका दिल्ली जबाबदारी तसो जीव सोडेपुटी रिस्केर घालनी तें ताका दिल्लें काम तो सांबाळटा न्ही गी. कितलेशे फावटी आमी आयकलां वॉचमॅन आसले कडेन चोरी करूंक आयिल्ले कडेन वॉचमॅन आपलो जीव सयत दिवन तें ताका दिल्लें तें बिल्डींग जावं दी, रातचें काम जावं दी, कितेंय जावं दी तें तो सांबाळटा न्ही गी. तशें आज आमच्या तोंडा मुखार एक राखणो दवरूंक किर्तनकार आशेता. आमच्या तोंडा मुखार राखणो कोण तो? मुखाचे न्हू, आमची मोतूच आमच्या तोंडा मुखार आसतो राखणो जावंक जाय. आमच्या तोंडांत येवची उतरां मोतींत उपजाल्ल्या संगती विशयांत न्हय गी. देखून आमी आमच्या मोतीक कंट्रोल करून मोती मुखार एक मोत म्हणल्यार एक राखणो जावन आमच्या उतरांक थंय कंट्रोल करचें बरी आसा जाल्यार म्हजी उतरां हेरांक वयर काडचेच आसलीं. देवाच्या उतरांक ताळ पडचेच आसलीं. त्या उतरांक कशें देवाचें उतार 2 दारीचें तालवार बरी, कशें 2 दारीची तालवार विधूंक शकता, 2 दारीची तालवार कातरूंक शकता. कूड आनी आत्मो हाडां आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करूंक देवाच्या उतरांक सकत आसा. तसले उतार आमचे जायल्ल्या वेळार आमी देवाच्या राजाच्या लागीं आसा म्हणून आमकां समजूं येता. मुगेचे न्हू, असलीं उतरां आमची जावंक जाय, हेरांक वयर काडची तसलीं. आनी एक आमी वाचतांव सामातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत 13वें वाक्य जावन सामातेव सांगता, तुमी पृथ्वीचे मीठ. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कशें मीठ रूस दिवंक शकता गी, तशें आमची उतरां रूस दिवंक जाय. रूस दिवचे तसली जाय. आनी संवसारी उलोवणेंत रूस आसना मोगचें. संवसारी उलोवण्यो खोबऱ्यांत मिसळून आसता. सडावत सालते उलोवणें पळयवया, तातूंत एक ना एक खोबऱ्यो आसता आनी ह्या मारिफात हेरांक सकयल घालचे तले. देखून आमकां जेजू आपयता, तुमी पृथ्वीचे मीठ. आनी कशें आमी मीठ जाल्ल्या वेळार कशें एक मीठ रूस दिता गी, तशें आमच्या उतरांक देवाची उतरां आमी मेळयल्यार तेन्ना आमच्या उतरांक एक रूस आसता आनी ह्या मारिफात आमी हेरांक वयर काडूंक शकता. आज ह्या कोरोना म्हणल्या ह्या पिडेच्या काळार आमी आसा. आमकां आमच्या उतरांक कितले आमी लागाम घालीचे हें आमी आमकांच सवाल करूंक जाय. सडावत खोबरो आसतात आनी सडावत नकारात्मक खोबरो. पूण आमी आमच्या सकारात्मक चिंतवाद्वारे ह्या खोबरा वयर एक लागाम घालून कितें बरें आसा हेरांक देवाच्या उतरांक हाडूंक साध्य आसा तल्या एका संगतेंत आमी चड गामान दिवंक जाय. आमी परतून किर्तनकाराच्या पुस्तकांत वाचतांव कीर्तन 119 कीर्तनांत कीर्तन 119 105 वाक्य अशें सांगता, तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां हांगा देवाचे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, म्हज्या वाटेक उजवाड म्हणून किर्तनकार सांगता. ह्या लॉकडावनाच्या ह्या आमी ह्या काळार आसा तर आमी देवाच्या उतरांक चड म्हत्व दिवं. जें कितें देवाचें उतार आसा तें आमच्या जिवितांत घालन देवाच्या उतराचेर आमी चड गामान दिवन ह्या मारिफात आमकां मेळ्ळो वो लॉकडावनचो वेळ बऱ्या तरान करसूंक प्रयत्न करया. ह्या मारिफात आमकां आतां दरबस्तू वेळ आसा
देवाचे उतार चड आनी चड आमी वाचून काण घेवंक त्या उतराचो सार आमी घेवंक प्रयत्न करया. मस्तू वेळ आसा आमकां घरा आमी दुसऱ्या कडेन खबरो फोनार या इतर संगती मुखांतर उलोवच्या बदलाक आमी देवाचें उतार वाचूंक प्रयत्न करया. वाचता हांव तें खरें, खंडीत हर एकलो आज देवाचें उतार वाचता, पूण त्या उतरांचेर गूंड इल्लें चिंताप काणूंक आमी प्रयत्न करया. आमकां मस्तू जाणांचें आमी आयकता की आमकां समजना देवाचें उतार थोडे फावटी समजना म्हणून. म्हाका न्हू देवाचें उतार आमकां समजोवंक कोणाय शिक्षकाची गरज ना म्हूण पयत पुस्तकच सांगता. आमकां तें वाचल्लें उतार समजाचें जाल्यार तें वाचल्लें आमी 2 या 3 फावटी आमी परत्यान वाचलें जाल्यार त्या दाडा आमकां देवूच त्या उतराचो इल्लो तरान आमकां अर्थ समजयतलो. आनी ह्या मारिफात आमकां ती समजोवन येतना तें जिवीत त्या उतराचो आमकां म्हत्व कळटलो आनी ह्या मारिफात आमी आमचें जिवीत सुगम करूंक शकतले हांव आनी नाका जाल्ल्या संगतीतावन पयस सरूंक शकतले हांव. आमी परतून किर्तनकाराच्या पुस्तकांत वाचता हांव देवाच्या उतरा विशयांत मस्तू देवाच्या उतरा विशयांत आमकां थंय बरयलां. किर्तन 19 किर्तनांत 10वें वाक्य जावन म्हणटा, भांगरा प्रास ते मोलादीक शुद्ध भांगराच्या राशी प्रास मोलादीक मोवा प्रास ते गोड पोळयेंत गळतल्या मोवा प्रास गोड. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर देवाचे उतार भांगरा प्रास चड मोलादीक म्हणून किर्तनकार म्हणटा. कित्याक अशें म्हणटा मुगेचें न्हू आमी समजून काडूंक जाय. सालते उगले आनी देवाचें उतार तेन्ना हांवें सांगचें परतून देवाच्या उतरांक आमी चड आनी चड आमी गेल्ले वेळार तसो म्हत्व समजून काड घेवंक शकता हांव. आनी ह्या मारिफात न्हय म्हजेंच जिवीत बागार म्हज्या सांगाता आसच्या म्हज्या कुटुंबादाराचें म्हज्या सांगाता कोणची येता तांचें जिवीत हांव बदलूंक शकता. मुगेचें न्हू आज आमचें जिवीत बदलूंक देवाच्या उतरांत मात्र सांगलें हांवें. कित्याक देवाच्या उतरांक बरें गेल्ल्या वेळार म्हजे कडेन समजोणी येता, म्हजे कडेन जाणवाय येता आनी ती जाणवाय म्हाका खंयचें बरें खंयचें वायट आनी खंयचें वाटेन हांवें चलाचें म्हणून तें देवाचें उतारच म्हाका समजयता. पयलें हांव म्हज्या खबराद्वारे हेरांक एक नाका जाल्लो व्यक्ती जावं पुरो, पूण जेन्ना देवाचें उतार आयकता त्या दाडा म्हजें जिवीत इल्लें नितळ जावन येता. आनी ह्या मारिफात म्हज्या नितळ जाल्ल्या जिविता मुखांतर हांवें म्हज्या उतरान न्हय बगार म्हज्या करण्या मारिफात हेरांक एक देख जावंक शकता, मार्गदर्शन जाता न्हय उतरा वरवीं बगार देवाच्या उतरान म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या बदलावण वरवीं आनी म्हज्या करण्या वरवीं. असलें एक जिवीत आमी आशोवंक जाय. असलें एक जिवीत आमी आमचें करून गेल्ल्या वेळार आमचें जिवीत सुगमायेचें जातलें मात्र न्हय, आमी समाज आमकां अर्थ करूंक शकतली आनी समाज बदलोवंक शकतली. आनी क्रिस्तांव म्हणल्या आमच्या नांवाक आमी सार्थक म्हणून जाताले. हांव देवान आमकां ह्याच कारणा खातीर आपयला म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या जिवितांत आसा सार्थकता. देवाच्या उतरांच्या मारिफात आमकां सार्थकता मेळटा. देखून ह्या एका जिवितांत आमी मुखार या आनी अशें आमचें जिवीत सार्थक घडोवन घेवया. वार्ता माध्यमाच्या त्या संगतीक आमी चड आनी चड गामान दिवच्या बदलाक देवाच्या उतरांक आमी गामान दिवया. आज सडावत आमकां TV माध्यमांत जायते देवाचे उतार आयकूंक मेळटा. आज मिसानांत आमकां मिसां TV माध्यमार पळोवंक मेळटात. इतर संगती पळोवच्याकी आमी
ह्या संगतीक म्हळ्यार सदांच एक मीस आयकोवचें तसलें ह्या मारिफात आमकां देवाक लागींसर येत आनी उपरांत आमी पळयता जायती आमकां शिकोवणदार मेळटात. आतां आमी पळोवचें जाल्यार ब्रदर प्रकाश बॉम्बे तावन डिवायन वर्ड म्हणलें डिवायन TV बॉम्बे तातूंत आमकां आयकूंक मेळटा, ताचे उतरां आयकूंक मेळटात. तो देवाच्या उतरांक आमकां शिकोवन दिता. तशेंच आमी डिवायन UK अशें नाना तरांची आमकां शिकोवन दिवची तसली मस्त प्रचारण आमकां मेळटा. मस्त विडियोज आमकां ऑडियोज विडियोज पळोवंक मेळटा. आमचो वेळ ह्या संगतींत आमी चड आनी चड करचूंक प्रयत्न करया आनी ह्या मारिफात देवाक लागींसर या आनी अशें आमचें जिवीत सार्थक करूंक प्रयत्न करया. मस्त आमकां देवाच्या उतरांक गेल्या वेळार बदलावण जाल्ली टेस्टमनी आयकूंक मेळटा. केवल आमी टेस्टमनी आयकल्या वेळार आमचो बोवाळ चडटा मात्र न्ही, बगार आमकां एक उर्बा ह्या देवाच्या उतराक येता. देखून मोगाचेनो प्रयत्न करून आमकां ह्या देवाच्या उतरांक या. वस्तुपडी ह्या देवाच्या उतरांक वसनातले बरी, ह्या देवाच्या उतरांक आमी लागीं सरनातले बरी. आमचो वैर जावन आसलो सैतान प्रयत्न करता. आमकां थोडे पटी इल्ली न्हीद चड मेळोवंक काडूंक तो प्रयत्न करता. या इल्लें थोडे पटी आतां न्ही जावं पुरो बिझनेस कोणाक आसा या काम कोणाक आसा तांकां चड इल्लें फायद्याचें तो करूंक प्रयत्न करता. ह्या मारिफात तो आमकां देवाच्या उतरां थावन वाचच्या थंय थावन आमकां पयस करता. कित्याक जेन्ना आमी संवसाराक लाभ जाता, संवसारी संगतीक चड आनी चड लाभ जाता, त्या दाळा ताका नश्ट जाता आनी ह्या मारिफात तो कितें प्रयत्न करता आसा ताका म्हणटा तो फटीसो बापूय ताचे कडेन सत म्हणलें ना म्हणून आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. देखून ह्यो संवसार आनी ताच्यो संगती सकड फटी आनी ताच्या संगतींत तशें म्हणून आमी ह्या संवसाराक पाठ कर चलोवंक म्हणून आपयना देव. आमकां खंयचें बरें आनी खंयचें वायट म्हणून समजून काडून त्या मारिफात बरें मेसून काडूंक आमचो देव आमकां आपयता. आनी ती जावन आसा वाट अशीर, देवाची वाट अशीर. पूण त्या वाटेन आमकां शेवटाक आमकां पावयता ती सर्गाराजाक. देखून मोगाचेनो त्या अशीर वाट्यांतल्यान मुखार मुखार सरूंक आमी प्रयत्न करया आनी देवाक लागीं सरया. खंडीत तेन्ना तो आमकां लागीं सरतलो आनी ताच्या पवित्र आत्म्या मारिफात आमकां चड आनी चड आमची ताची जाणवाय आमकां लाभयतलो. आनी जाकोब म्हणटा ताच्या पत्रांत पयल्या अध्यायान 5 वाक्य जावन कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार तो देवा लागीं मागो. आनी प्रेज द लॉर्ड केदळा जाणवाय आमकां मेळटा. देव आमकां तयार आसा ती जाणवाय दिवंक आनी त्या जाणवाय मारिफात देवाचें उतरां आमकां समजूंक शकता आनी ह्या मारिफात आमचें जिवन न्हय हेरांचें बगार आमचें जिवीत आमी बदलूंक शकता. खंयच्याय वायटांतले आमी भायर येवंक शकता. जावं ती खंयची तराची वायट, जावं ती बिडी सिगरेट, जावं ती सोऱ्याची, जावं इतर संगतीची संवसाराक लाभ जाल्ली ती खंयची ती वायट संवय देवाच्या उतरांक आमी गेल्ल्या वेळार देवाच्या उतरांक चड आनी चड गमान दिवन ताचे मारिफात आमी पवित्र आत्म्याची ससाय मागल्या वेळार खंडीत खंयची ती जावं दी संवय आमकां आमी तांचेतून पाठ करूंक शकता आनी देवाच्या वाटेन येवंक शकता. तर असले एक जिविताक आमकांच आमी तयार करया आनी ह्या जिवितांत मुखार वचून व्हरया आनी देवाक लागीं सरया. तो देव खंडीत ताची सहाय दितलो आनी आमचें जिवीत नंदन जावंक आनी संवसारांत कितें ताणें योजन घालां आमच्या जिवितांत तें योजन पूर्ण करूंक आमकां ससाय मेळटली. ह्या जिविताक आमी लागीं सरून देवा लागीं कृपा मागया. आमेन. बापाची, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळलेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरी कुरपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक दसो आदी दस आतां आनी सदां सुरू आतां आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया